नमस्कार. न्हिदिल्ल्या मनशाक जागोवं येता, पूण जो न्हिदेचें सवंग करून माथ्यावेल्यान पांघरून घेवन खाटीर आड पडला ताका कसो जागयतले? ताका जागोवंक जावचो ना. पूण तितले लोक सोडले जाल्यार जायतो लोक आसा की जांकां कसल्याय विशयाचेर सत्य कितें, विशय कसो आसा हें समजून घेवपाची उत्सुकताय आसता, इत्सा आसता. वायट दिसता अशें की जे न्हिदेचें सवंग घेवन रावल्यात तांचे मदीं कांय प्राध्यापक आसात, कांय संपादक आसात, अजाप म्हळ्यार कांय वकील आसात आनी कांय हांचें आयकून बरोवपी वा उलोवपी सामान्य नागरिकय आसात. न्हिदेचें सवंग घेवन पडल्यात. घडये हेर लोकांक सांगतना तांचे कानार जर हें पडत जाल्यार जागे जावपाची एक आस्त धरूं येता. देखून आयचो विशय आसा आमचो राजभास कायदो. आमचो जो राजभास कायदो वा ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट आसा तें करपाची त्या वेळावेले सरकाराची इच्छा नाशिल्ली. देखून विधानसभे भायर मागणी जाताली, विधानसभेंतूय मागणी जाताली, तरी पूण सरकार तें करूंक फुडें सरनाशिल्लें. 1985 वर्सा 1985 लुईझीन फालेरो हांणी एक खाजगी विधेयक मांडलें म्हणजे सादर केलें विधानसभेच्या कार्यालयाक. हांवूय विधानसभेत आसा तेन्ना अपक्ष आमदार म्हूण, आनी आमी दोगूय ह्या विशयाचेर संगनमतान वावुरताले. तें विधेयक ज्या दिसा लिस्ट जालें त्या दिसा सुरवेकूच सरकारान ताका विरोध केलो. तें मानूंक पसून दिलें ना आनी विरोध करून तें भायर उडयलें. आनी तें भायर उडयतना कोंकणी भाशेक कुस्कुटां येयल्ले भशेन केली. हाचो परिणाम कितें जावपाचो तो जालोच. कोंकणी भाशी लोकां मदीं वा कोंकणीचो अभिमान आशिल्ल्या लोकां मदीं खर प्रतिक्रिया जाली. आनी लेखक, कलाकार, कार्यकर्ते हे सगळे एकठांय जावन सुमार 2,500 लोकांनी विधानसभेचेर मोर्चो काडलो. तो मोर्चा इतलो बळिश्ट आशिल्लो की ताणें पोलिसांचो कॉर्डन मोडलो, पूण अखेरेक सगळ्यांक धरले आनी वयर आल्तिनाचेर व्हरून तांचीं नांवां घेवन सगळ्यांक सोडले. इतल्यान विशय थांबलो ना. फकत ह्या विशयाचो निशेध करून उपेग ना, तर हो विशय आतां फुडें व्हरपाची गरज आसा अशें खुबश्या जाणांक दिसलें. ते फुडें सरून तांणी कोंकणी प्रजेचो आवाज ह्या नांवाची संघटना तयार केली. संघटनेचे निमंत्रक आशिल्ले पुंडलीक नायक. हे संघटनेन आंदोलन सुरू केलें आनी त्या आंदोलनाची 3 उद्दिश्टां आशिल्लीं, 3 मोखी आशिल्ल्यो. एक, गोंय सरकारान राजभास कायदो करून कोंकणी भाशेक राजभास करची. केंद्र सरकारान गोंयाक राज्याचो दर्जो दिवचो आनी केंद्र सरकारान
संविधानाचे 8वे अनुसूचीत कोंकणी भाशेचो आस्पाव करचो आनी हे खातीर आंदोलन सुरू जालें. म्हयने वतात तशें आंदोलन खर जायत गेलें आनी 8-10 म्हयन्यांनी अशी परिस्थिती उप्रासली की सत्तेर आशिल्लो काँग्रेस पक्ष दोन कडेन वांटला. सरकार पक्षांत 2 गट जाल्यात आनी एक गट तातूंतलो कोंकणी प्रजेच्या आवाजाच्या प्लॅटफॉर्माचेर येवन सरकारा कडेन ही मागणी करतालो की कायदो करचो. दुसरे वटेन एक गट तयार जाल्लो की जो उक्तेपणान सांगनाशिल्लो पूण ताका मराठी राजभास जाल्ली जाय आशिल्ली. म्हणटकच सरकार पक्ष हो ह्या विशयाचेर फुटिल्लो भितरले भितर. ही फूट मोठी जावन पक्ष सत्तेवेल्यान भायर पडचो न्हय ही भिरांत दिल्लींतल्या वरिश्ठांक दिसली आनी तांणी 2 मनशांक हांगा धाडले. एक घर खात्याचे राज्यमंत्री चिंतामणी पाणिग्रही आनी दुसरे काँग्रेस पक्षाचे सरचिटणीस आर्यल भाटिया. ते गोंयांत आयले. काँग्रेस पक्षाच्या दोनूय गटांक मेळ्ळे. तांचें म्हणणें कितें तें समजून घेतलें. कोंकणी प्रजेचो आवाजाच्या प्रतिनिधींक ते मेळ्ळे. आवाजाची भुमिका समजून घेतली आनी एक ल्हानशें आंदोलन चलतालें मराठी राजभाशा करची म्हणून. तांकांय मेळ्ळें. तांचेंय म्हणणें समजून घेतलें आनी मागीर त्या दोनूय फुडाऱ्यांनी काँग्रेस पक्षाच्या विधिमंडळ पक्षाची बसक घेतली. काँग्रेस लेजिस्लेचर पार्टीची बसक घेतली आनी त्या बसकेंत चर्चा जाले उपरांत थारलें तें अशें की राजभास कायदो सरकारान करचो आनी त्या खातीर विधेयक तयार करून मांडचें. आनी हो राजभास कायदो कसो आसचो ते विशीं बी एक फॉर्म्युला सादारणसो ते बसकेंत थारायलो. विधेयक कशें आसचें तो. हो फॉर्म्युला दोळे मुखार दवरून सरकाराच्या कायद्या खात्यान विधेयक तयार केलें आनी तें 1986 वर्साच्या जुलय म्हयन्यांत 1986 जुलय म्हयन्यांत विधानसभेंत मांडलें. हें विधेयक विधानसभेंत मांडटकच सरकारा कडेन भोवमत आशिल्लें. म्हणटकच तें इंट्रोड्यूस जालें. चर्चा जाली पूण इंट्रोड्यूस जालें. त्या कामाक कांयच आडखळ आयली ना. आनी त्या अधिवेशनांत वेळ नाशिल्ल्यान ते विधेयकाचेर चर्चा जावंक पावली ना. म्हणून ते चर्चे खातीर तें फुडल्या अधिवेशनाक उरलें. आतां ह्या विधेयका संबंदान हांवें म्हळें की पाणिग्रही आनी भाटिया आयिल्ले तेन्ना बसकेंत ताजो एक फॉर्म्युला थारिल्लो म्हणून. हें हांव सांगता ताजो आधार कितें. ही खबर म्हाका खूब वर्सां आदीं तेन्नाचे सभापती दयानंद नार्वेकार हांणी सांगिल्ली. पूण हेर कोणूच ते विशीं उलयनाशिल्लो. ताका लागून म्हज्या मनांतूच एक मातसो दुबाव आशिल्लो की हें 100% खरें काय कितें. नार्वेकारांचेर अविश्वास नाशिल्लो कित्याक हें सांगपाक तांचो कांय स्वार्थ नाशिल्लो. पूण तरी आसतना जें कॉरोबोरेशन जाय आसता, आधार जाय आसता, तो मेळनाशिल्लो. पूण मागीर अभ्यास करता करता म्हाका ते विशींची गवाय मेळ्ळी.
4 फेब्रुवारी 1987 दिसा हें विधेयक जेन्ना चर्चेक आयलें, 1987 वर्सा 1987, त्या वेळार चर्चा करता आसतना हालींच संवसाराक अंतरिल्ले आदले मंत्री फ्रांसिस्को मोंतक्रूज हे हेरां भशेन उलयिल्ले आनी तांच्या उलोवपांत जें उलोवप बरे भशेन रिकॉर्ड जाल्लें आसा आनी विधानसभेच्या रिकॉर्डांत आसा. तातूंत म्हाका नार्वेकार हांणी सांगिल्ल्याचें कॉरोबोरेशन मेळ्ळें. आतां मोंतक्रूज कितें उलयलें, दयानंद बाब नार्वेकार हांणी सांगलें तें म्हाका सांगलें, तोंडी सांगलें, पूण हांगा ही गवाय धव्याचेर काळें करून मेळटा. फ्रांसीस मोंतक्रूज हांच्या उलोवपाची ही सुरवात. स्पीकर सर, आयज हें कोंकणीचें बील पास जाता. म्हजे कडेन व्हडलोसो मसालो ना म्हणून हांव थोडक्यांत काबार करतां. आयज हांव दुख्खी बी ना आनी भरपूर खोशी बी ना. आयज मानादीक पाणिग्रही, सेंट्रल मिनिस्टर आनी जनरल सेक्रेटरी मानादीक भाटिया हांणी एक बेस्ट फॉर्म्युला काडलो. हो बरो फॉर्म्युला आसा सगळ्या हांगाच्या लोकांक शांत दवरपाक. तेन्ना हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करतां. तांचें भाशण आनीकय आसा, पूण म्हाका जाय आशिल्लें तें फक्त कॉरोबोरेशन, आनी ते हें सांगतात. आतां ते म्हणटात हांव पुरायेन दुखी ना आनी पुरायेन खोशीय ना. ताचें कारण अशें की ते बसकेंत कांय जाणांचे जे हट्ट वा आग्रे आशिल्ले ते तांणी कुशीन दवरचे आनीक सगळ्यांक मान्य जायत असो फॉर्म्युला तयार करचो, अशे रितीन तो फॉर्म्युला तयार जाल्लो. म्हणटकच फॉर्म्युला प्रमाणे विधेयक मांडिल्लें तें 4 फेब्रुवारी 1987 दिसा चर्चेक आयलें. चर्चा जाली. चर्चा जातना एमेंडमेंट सुचोवं येतात. जायते जाणांनी एमेंडमेंट सुचयले. लुइजिनबा फालेरो हांणी एक एमेंडमेंट सुचयलो की कांय वर्सां रोमी लिपीचो वापर करपाची तजवीज तातूंत आसची म्हूण. सरकार पक्षांतले सुभाष शिरोडकार, तेन्ना ते मंत्री नाशिल्ले, आमदार, तांणी एक अमेंडमेंट सुचयलो जो मराठी संबंदान आशिल्लो, जाचेर हांव फुडें सांगतलों. सरकारान हेर सगळे अमेंडमेंट भायर उडयले आनी फक्त सुभाष शिरोडकार हांणी जो अमेंडमेंट मांडिल्लो तो पास केलो. आनी तो अमेंडमेंट पास करून निमणें जेन्ना विधेयक सभे मुखार मांडलें तेन्ना सरकारा कडेन भोवमत आशिल्ल्यान तें पास जालें. हें बील पास जातकच ताजेर कोणेच निशेध भायर केलो ना. म्हाका उगडास आसा त्या प्रमाणे विरोधी पंगडांत 10 आमदार आशिल्ले, 8 मोगोचे, एक लुइजीन फालेरो गोवा काँग्रेसचो आनी हांव अपक्ष आमदार. आमी 10 जाणांनी सभात्याग केलो बील पास जातकच. कारणां वेगळी वेगळी. मोगोच्या 8 जाणांनी सभात्याग केलो तो मराठीक राजभाशा करूंक ना म्हणून. आनीक लुइजीन फालेरो आनी हांवें जो सभात्याग केलो तो सांगून केलो की कोंकणीत राजभास केल्या हाका आमी येवकार दितात, ताजी आमकां खोशी आसा, पूण तातूंत गरज नासतना जो मराठीचो आस्पाव केला त्या खातीर आमी निशेध करून भायर सरतात. हें घडलें, बील पास जालें.
14 एप्रिल 1987 दिसा ताका नायब राज्यपालाची वो ॲडमिनिस्ट्रेटरची मान्यताय मेळ्ळी आनी तो कायदो जालो आनी तो रोखडोच लागूय जालो. पूण ह्या कायद्याचें एक खाशेलेपण आसा. कुळ कायदो, मुणकार कायदो हांचे भशेन हो कायदो न्ही. ते कायदे लागू करता त्या दिसाच्यान सगळे लागू जातात. हो कायदो तसो लागू जायना. खंयचे क्षेत्रांत राजभास वापरतले ताची तयारी करची पडटा आनी ती तयारी जातकच सरकार एक नोटिफिकेशन काडटा की अमके दिसाच्यान अमके कामा खातीर राजभास वापरतले. त्या दिसाच्यान इंग्लिशीचो उपेग थांबता. म्हणटकच हो कायदो नोटिफिकेशनांनी फुडें वता. एक नोटिफिकेशना प्रमाणे ताजो वापर वाडूंक लागता आनी नोटिफिकेशना प्रमाणे कायदो फुडें वता. आज मेरेन ह्या कायद्या सकल 6 नोटिफिकेशनां काडिल्लीं आसात. एक तेन्नाच काडिल्लें. कोंकणींत तुवें सरकाराक चीट बरयली जाल्यार सरकार जाप कोंकणींतल्यान दितलें. आतां हांगा एक लक्षांत दवरूंक जाय. जी तडजोड करपा खातीर राजभास कायद्यांत मराठी आयली तीच तडजोड सरकारान मागीर फुडें चालू दवरली. म्हणजे कशें तर राजभाशे संबंदान एक नोटिफिकेशन काडटना दुसरें एक नोटिफिकेशन तसलेंच काडलें आनी मराठीचो वापर जावचो अशी वेवस्था केली. म्हणटकच प्रत्येक नोटिफिकेशन हें दोट्टी जालां. म्हणटच सगळीं नोटिफिकेशनां 12 आसात पूण खरेपणी ती 6 नोटिफिकेशनां. आतां मराठी भाशेक राजभाशेचो वो तसले कसलोच सुवात नाशिल्ल्यान, स्थान नाशिल्ल्यान, स्टेटस नाशिल्ल्यान वेगळें नोटिफिकेशन काडचें पडटा. ती जर राजभास आशिल्ली वा दुसरी राजभास आशिल्ली वा ती सहभाशा आशिल्ली जाल्यार एकाच नोटिफिकेशनांतल्यान दोनूय कामां जातलीं आशिल्लीं. पूण तशें करूंक जायना. एक नोटिफिकेशन राजभाशे संबंदान आनी दुसरें नोटिफिकेशन दुसरे भाशे संबंदान. अशे रितीन हें आतां चलत आयलां. ही 6 नोटिफिकेशनां आज मेरेन आयल्यात. आतां जो कायदो जालो अशें हांवें म्हणा तो कायदो कसो आसा हें समजून घेवपाची खूब गरज आसा. कारण हे विशीं खूब लोकां मदीं अज्ञान आसा. तांकां खबर ना वो ते समजून घेवंक किंवा वाचूंक वचूंक नात. आनी कांय लोक उदळ आमी सांगलें तशें न्हिदेचें सवंग घेवन आसात. खबर आसूनय बी सत्य लिपयतात आनीक दुसरेंच कितेंय तरी सांगतात. कायदो कितें सांगता हें म्हत्वाचें आनी तो कायदो असो आसा. कायदो ल्हान, पुस्तकाची फक्त 2.5 पानां आनी कायद्यांत सगळींच फक्त 5 कलमां, 5 सेक्शनां. पयलें सेक्शन जें आसा कायद्याचें तें सदां भशेन शॉर्ट टायटल, एक्सटेंट आनी कमेन्समेंट. म्हणजे ह्या कायदो खंयच्या वाठाराक लागू जातलो. गोंय, दमन आनी दीव तेन्ना, कित्याक तेन्ना संघ प्रदेश आसा, थंय हो लागू जातलो. रोखडोच लागू जातलो. इट शॅल कम इन टू फोर्स एट वन्स हें आसा. दुसरें जें सेक्शन आसा तें डेफिनिशनाचें. हेंय बी सगळे कायद्यांनी हीच रीत आसता. आनी तातूंत जी टर्म्स ह्या कायद्यांत वापरल्यात ती टर्म्स डिफायन केल्ली आसतात. कित्याक गव्हर्नर म्हणून जायना. गव्हर्नर खंयचो नोटिफिकेशन म्हणून जायना. नोटिफिकेशन कसलें, कित्या संबंदान हें सांगचें पडटा.
अशीं ह्या उतरांची डेफिनेशन्स हातूंत आसात. चड म्हत्वाचें डेफिनेशन म्हणटा तें कोंकणी. कोंकणी लँग्वेज. कोंकणी लँग्वेज मिन्स कोंकणी लँग्वेज इन देवनागरी स्क्रिप्ट. हें ह्या भाशेचें डेफिनेशन किंवा ह्या भाशेची व्याख्या केल्ली आसा. मागीर तिसरें जें सेक्शन आसा, तिसरें जें कलम आसा, तें ह्या कायद्यांतलें सगळ्यांत म्हत्वाचें कलम. आनी हें कलम आसा तें अशें. हांव मूळ इंग्लीश इतल्याच खातीर वाचतां की हो मूळ कायदो. हांव कायदे भायले दुसऱ्यान कोणें बरयिल्लें वाचना. मूळ कायदो जे भाशेंत आसा ते भाशेंतूच वाचता. तिसरें सेक्शन आसा ऑफिशियल लँग्वेज ऑफ द युनियन टेरिटरी. With effect from such date as the administrator may by notification appoint, Konkani language shall, Konkani language shall, हे उतर कायद्याच्या नदरेन खूब महत्वाचें. shall, subject to the provisions contained in section 34 and 35 of the Government of Union Territories Act 1963, be the official language for all or any of the official purposes of the Union Territory, and different dates may be appointed for different official purposes. म्हणजे कोंकणी भास ही संघ प्रदेशाची राजभास जातली आनी वेगळ्या वेगळ्या कामां खातीर तारखो ठरयतली आनी त्यो वेगळ्या वेगळ्या कामां खातीर वेगळ्यो वेगळ्यो तारखो आसूं येता. आतां ह्या पॅराग्राफांत दुसरे खंयचेच भाशेचो उल्लेख ना. दुसरे खंयचेच भाशेक दुसरी भाशा वा को लँग्वेज वा सहभाशा हें खंयच म्हणूंक ना. म्हणटकच आमच्या राज्याक एकच राज्य भाशा आसा आनी ती कोंकणी. हें ह्या पॅराग्राफा वेल्यान स्पश्ट जाता. हे विशीं कसलोच दुबाव कोणेच मनांत धरपाची गरज ना. आतां हाका 2 प्रोवायझो आसात ह्या सेक्शनाक. आनी पयलो प्रोवायझो म्हणटा प्रोवायडेड दॅट द एडमिनिस्ट्रेटर मे. परत हांगा हें उतर खूब म्हत्वाचें. पदोळ हांवें शाल उतराचेर भर दिल्लो. आतां मे कायद्याचे नदरेन हातूंत फरक पडटा. मे बाय अ लायक नोटिफिकेशन. म्हणजे त्या नोटिफिकेशनांत हें घालूं जायना. वेगळें नोटिफिकेशन काडूंक जाय कित्याक ही राजभाशा न्हय. बाय अ लायक नोटिफिकेशन डिरेक्ट that in case of the Goa district, the Marathi language, and in the case of Daman and Diu districts, the Gujarati language, shall also be used for all or any of the official purposes, and different dates may be appointed for different official purposes. म्हणजे फरक कितें? कोंकणीच्या संबंधान तिका स्टेटस दिला ऑफिशियल लँग्वेज म्हणून. जाल्यार मराठीच्या संबंधान सांगला तो वापर. सरकाराक जाय जाल्यार मे हें उतर म्हत्वाचें म्हणिल्लें हांवें. सरकाराक जाय जाल्यार वेगळें एक नोटिफिकेशन काडूं येता आनी त्या नोटिफिकेशनान गोंयच्या जिल्ल्यांत मराठी आनी दमण दीव ह्या प्रदेशांत गुजराती हांचो वापर एका किंवा सगळ्या कामां खातीर करूं येता. हो फरक. कोंकणी ही राजभास म्हणून तिचो उपेग सगळ्याक करूं येता आनी मराठीचो वापर सरकाराक जाय जाल्यार एका वा सगळ्या कामाक करूं येता. हो दोनूय भाशां मदलो फरक आनी हो फरक खूब मोठो. मागीर आनी एक प्रोवायझो आसा. तो इंग्लीश भाशे संबंधान आसा. कित्याक चलता ती इंग्लीश न्ही. प्रशासनात चलता, सगळे राजकारभार चलता तो इंग्लीश भाशेंत. प्रोवायडेड फर्दर
that nothing contained in this, sorry, हो प्रोवायझो वेगळो इंग्लिशीचे मुखार आसा. Provided further that nothing contained in this subsection shall be deemed to affect the use of the Marathi and Gujarati languages in educational, social or cultural fields. Provided further that the government shall not, in granting aid to any educational or cultural institution, discriminate against such institution only on the ground of language. म्हणजे एक गजाल सरकारान स्पश्ट केल्या की ह्या राजभास कायद्याचो संबंध शिक्षण किंवा दुसऱ्या सांस्कृतिक संस्थां कडेन संबंध ना. थंय जे सरकाराचें धोरण आसा तांकां अनुदान दिवपाचें वा पालव दिवपाचें तें चालू उरतलें. थंय भाशे संबंदान कसलेंच डिस्क्रिमिनेशन जावचें ना. परत हें दाखयता की राजभास ही राजकारबारा खातीर वापरपाची आसता. तिजो संबंध शिक्षणच्या संस्थां कडेन वा सांस्कृतीक संस्थां कडेन येना. त्यो कुशीन उरतात, त्यो हाज्या भायर उरतात. मागीर 4थ्या सेक्शनांत इंग्लीश भाशेचो उल्लेख आसा आनी तो असो. Notwithstanding anything contained in section 3, जातूंत कोंकणीक राजभास केल्या, the English language shall continue to be used in addition to the languages specified in that section for all or any of the official purposes of the Union Territory. म्हणजे जो मेरेन राजभास कोंकणी आसा तो मेरेन इंग्लीश भासूय चालू उरतली. पूण हाजो अर्थ असो जाता की ज्या दिसा सरकार नोटिफिकेशन काडून अमक्याच एक क्षेत्रांत राजभास लागू जातली अशें सांगता त्या दिसा इंग्लिशीचो वापर सोंपता. एक लक्षांत घेवपाची गजाल, जशें उतर मराठीच्या आणि गुजरातीच्या संबंधान वापरला वापर, तेंच उतर इंग्लिशीच्या बाबतींत वापरला. तिकाय खंयच्याच भाशेचो राजभाशे संबंधीचो स्टेटस दिवंक ना. इंग्लीश लँग्वेज शाल कंटिन्यू टू बी यूज्ड म्हणजे तिचो वापर जातलो. तिका राजभाषा वा सहभाषा हा असलें कसलोच स्टेटस ना. मागीर 5वें कलम जें आसा तें लेईंग ऑफ नोटिफिकेशन बिफोर लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली. हांवें सांगलें तशें नोटिफिकेशन काडून हो कायदो फुडें वता. म्हणटकच जें नोटिफिकेशन सरकार काडटा ताचेर विधानसभेन चर्चा जायना. पूण विधानसभेच्या पटलाचेर मेजाचेर तें नोटिफिकेशन दवरूंक जाय. म्हणजे विधानसभेच्या वांगड्यांक तें कळूंक जाय. त्या भायर तें राजपत्रांत छापून येता हें ही वेगळी गजाल. हो कायदो, ह्या कायद्यांत आनीक सेक्शन ना. म्हणटकच सगळो कायदो दोळे मुखार दवरलो जाल्यार एक गजाल स्पश्ट जाता की राजभास एकूच आनी ती कोंकणी. सरकाराक जाय जाल्यार मराठीचो उपेग करूं येता. तिका कसलोच स्टेटस वा स्थान ना. तेच भशेन जो मेरेन कोंकणी लागू जायना तो मेरेन इंग्लीश चलतली. ज्या दिसा कोंकणी लागू जातली थंय इंग्लीश थांबतली. तो मेरेन तिजो वापर चालू उरतलो. म्हणटकच ह्या भाशांक राजभाशे बरोबर बसूंक जावचें ना. एकलेक एक कदेल दिला जाल्यार दुसऱ्यांचो फक्त वापर करपाची तजवीज ह्या कायद्यांत आसा. आतां ह्या कायद्यांत मराठी भाशे संबंदान एक कारस्थान जाल्लें आसा. तेंय बी लोकांनी जाणून जावपाची गरज आसा.
आतां ही खबर 37 वर्सां फाटली 1987तली, पूण असली पोरणी असली जाल्यार ती जाण जावपाची गरज आसा. कारस्थान कसलें? हांवें सांगलें, हांबूच न्ही, हांवें सांगलें, दयानंद नार्वेकार म्हणटात, मॉन्त क्रूज म्हणटात की एक फॉर्म्युला थारिल्लो काँग्रेस लेजिस्लेचर पार्टीन आनी त्या फॉर्म्युला प्रमाणे विधेयक मांडिल्लें. त्या विधेयकांत मराठी संबंदान तजवीज कितें आशिल्ली आनी 1987 वर्सा जें विधेयक पास जालें त्या विधेयकांत ती तजवीज कशी आसा, ह्या दोनूय गजालींची तुळा केली जाल्यार कारस्थान कशें जालां तें समजूं येता. आनी सरकारा कडेन भोवमत आशिल्ल्यान हें कारस्थान करप ताका सोंपें जालें. एकोणीसशे 86 वर्सा जें विधेयक मांडिल्लें त्या विधेयकांतूय मराठीचो उल्लेख आशिल्लो, तसोच प्रोवायझो 3ऱ्या कलमा सकल, पूण ताची भाशा वेगळी आशिल्ली. आनी तो प्रोवायझो असो आशिल्लो, प्रोवायडेड दॅट द मराठी लँग्वेज शाल बी युज्ड, हांगा शाल आसा, shall be used in correspondence with persons communicating with government in that language and in government publications. म्हणजे मराठीच्या संबंधान वापर करपाचे दोनूच विशय सांगिल्ले. एक सरकारा कडेन पत्रव्यवहार करपाक आनी दुसरो सरकारी पब्लिकेशना खातीर, सरकार जें छापता उजवाडायता ताजे खातीर, बस हाजे भायर आनी मराठीचो उपेग नाशिल्लो. पूण जेन्ना हें विधेयक चर्चेक आयलें तेन्ना सुभाष शिरोडकार हांणी जो एमेंडमेंट मांडलो तो सरकारान पास केलो. आतां हो एमेंडमेंट सुभाष शिरोडकार हांचे तकलेंतलो न्हय हें कळटा. भास कायद्या खात्यान तयार करून दिल्लो हो पॅरेग्राफ म्हणून कळटा. म्हणटा खात्रीन जो त्या वेळार काँग्रेस पक्षांत मराठी राजभास जाय म्हणपी गट आशिल्लो त्या गटाचें हें कारस्थान. आनीक हो एमेंडमेंट एकच पास केलो, बाकी खंयचोच एमेंडमेंट पास करूंक ना. आनी त्या एमेंडमेंटान तो जो प्रोवायझो आसा तो बदल्लो. आनी तो प्रोवायझो कितें केलो जो हांवें पयलीं वाचून दाखयला. प्रोवायडेड दॅट एडमिनिस्ट्रेटर मे बाय लायक नोटिफिकेशन, पूण एक फरक केलो. पयलीं आशिल्लें शाल म्हणजे पत्रव्यवहार करपाक आनी पब्लिकेशनाक मराठीचो वापर अधिकारान करूं येतालो. हांगा तो अधिकार काडलो सरकाराक जाय जाल्यार म्हळें, पूण वापराचो स्कोप वाडयलो. By like notification direct that in case of Goa district the Marathi language and in case of Daman and Diu districts the Gujarati language shall also be used for all or any of the official purposes and different dates may be appointed for different official purposes. All or any of the official purposes म्हणजे जे दोन पर्पज पयलीं सांगिल्ले ताजे भायर वचून वापर करपाच्यो जी क्षेत्रां आसात ती वाडयली. हें कारस्थान कित्याक मुळाक ठरिल्लो तो फॉर्म्युला हो न्हय. आतां हांगा सरकारान कारस्थान कशें केलें की दिल्लीच्यान जे वरिश्ठांचे प्रतिनिधी आयिल्ले तांणी जो फॉर्म्युला दिल्लो आनी जो लेजिस्लेचर पार्टीन मान्य केल्लो तो बदलपाक सरकार धजो नाशिल्लें, सरकाराक ते गट्स नाशिल्ले. आनी म्हणून हें चिकान गेलां तें अशें की एका
आमदारा कडल्यान एमेंडमेंट हाडला निमाण्या वेळार आनी तो एमेंडमेंट भितर घालून कायदो तितले पुरतो बदलला. पूण तशेय परिस्थितींत मराठी भाशेचो स्टेटस बदलूंक ना. वापर तसोच आसा. पूण वापर जो 2 गजालीं खातीर करपाचो आशिल्लो तो 4, 5, 6, 7, 8 गजालीं खातीर करूं येता. इतलोच फरक. म्हणटकच अजून ज्या कोणाच्या तकलेंत मराठी ही सहभाशा आसा अश्यो किडी आसात त्यो किडी भायर काडून उडयल्ल्यो बऱ्यो. ही सहभाशा ना. सहभाशेक इंग्लिशीन कितें उतर वापरलां अशें जर तांकां विचारीत तांकां सांगूंक येवचें ना, कित्याक तशें उतरूच हांगा ना. एक राजभाशा, ऑफिशियल लँग्वेज किंवा वापर, हो मोठो फरक ह्या कायद्यांत आसा. आनी हें जे कोण ह्या विशयाचेर उलयतात बरयतात तांणी समजून घेवपाची इच्छा आसा, गरज आसा. वदळ हांवें म्हळें की हे कॅटेगरींत कांय प्राध्यापक, कांय संपादक आनी कांय वकील येतात. ही मोठी दुख्खाची गजाल. कारण प्राध्यापक हो शिकिल्लो सवरिल्लो मनीस आसा जो दुसऱ्याक शिकयता. ताका जर खरें कितें सत्य कितें तें खबर ना जाल्यार ताजे त्या प्राध्यापकीक कसलोच अर्थ उरना. संपादकान लोकांची दिशाभूल करूंक जायना. संपादकानूय लोकांक सत्य सांगचें, खरें तें सांगचें आनी जें खरें आसा ताजे बरोबर रावचें. ना जाल्यार लोकांक तें फटयल्ले भशेन जाता हें संपादकांनी जाण जावपाची गरज आसा. आनी वकिलाक तर भक्षणच ना. कायदो आशिल्ल्यान वकिलान तो पयलीं वाचून ताजो अभ्यास करून मागीर तोंड उगडूंक जाय वा आपली लेखणी वापरूंक जाय. पूण तेंय बी कांय वकिलांनी करूंक ना. ताजे फाटले हेतू वेगळे वेगळे आसात. हाजे पयलीं ते स्पश्ट जाल्ले आसात, आतांय ते स्पश्ट जातात. पूण कितलीं वर्सां हें चलयतले हो प्रश्न आसा. आतां एक निमणो विशय आसा तो असो की कायदो जालो. कायदो जावन 37 वर्सां जालीं. 37 वर्सां म्हणटा तो काळ ल्हान न्हय. पूण खरेपणी हो कायदो चालीक लागूंक ना. ही खूब खंतीची गजाल. आतां हातूंत दोश कोणाक दिवचो? 1987 पासून आज मेरेन जीं सरकारां सत्तेर आयलीं ती निश्क्रीय रावलीं म्हणून हें घडलें हें सत्य. थोडोसो दोश लोकां कडेनूय वता. लोकांनी तांचे कडेन पासियेंस काडला. तें पासियेंस तांकां फावना. कारण कायदे करतात ते पाळपा खातीर आसतात. ते करून आरमारीत दवरपाचे नासतात. कायदे पाळूंक जाय. आतां हो कायदो चालीक लागूंक ना अशें हांव कित्याक म्हणटा? 6 नोटिफिकेशनां काडल्यात. हातूंत एक नोटिफिकेशन तें पत्रवेव्हारा विशीं आसा. ताकाय अर्थ ना. सरकाराक तुवें कोंकणीन बरयलें जाल्यार कोंकणीन जाप येतली म्हणटा तशें घडूंक ना. हाजे पयलीं इंग्लिशीनूच जापो आयल्यात. आतां मुख्यमंत्र्यांक परत जाग आयल्या आनी ते उलयल्यात म्हणटकच तशें घडटलें काय कितें तें पळोवंक जाय. पूण आनी एक नोटिफिकेशन आसा की सरकारी खातीं, सरकारी महामंडळां, सरकारी संस्था आनी सरकारी एजन्सी हांकां सगळ्यांक तें लागू जाता. फकत सरकारी खात्यांक न्हय. म्हणजे सरकाराची ज्यो संस्था आसात, सरकाराचे जे महामंडळां आसात वो दुसरी कसल्याय तरेची संस्था एजन्सी आसा तांकां सगळ्यांक हें लागू जाता. सगळ्यांनी आपले पाटयांचेर, बोर्डांचेर राजभाशेंत नांव बरोवंकूच जाय. हें नोटिफिकेशन आसा.
आनी तें म्हाका उगडास जाता त्या प्रमाणे 2009 वर्सा काडलां. म्हणजे ताकाय कितलींशीं वर्सां जावन गेल्यात आनी खंयच्याय बोर्डाचेर नांव घालपाक कितलोसो वेळ लागता. बाकीच्या भाशांतलीं नांवां काडून उडोवचीं अशें तातूंत म्हणूंक ना, पूण राजभास ह्या नात्यान अधिकारान कोंकणीचे वळ, कोंकणींतल्यान नांव थंय आसूंक जाय. पूण कितलींशींच सरकारी खातीं, सरकारी महामंडळां, सरकारी संस्था, सरकारी एजन्सी हें नोटिफिकेशन पाळनात. म्हणजे ते कायदो मोडटात. तो कायद्याचो वांटो नोटिफिकेशन म्हणटा तो, कायद्या भायलो न्ही. म्हणटकच ते कायदो मोडटात. सरकार एक कायदो करता, सगळ्यांक एक नोटिफिकेशन काडून आदेश दिता आनी तो आदेश पाळना जाल्यार सरकाराक सरकार म्हणपाचें. सरकाराचो कसलोच प्रभाव ना असो ताचो अर्थ जाता. आनी दोश येता तो राजभास खात्याचेर. कारण राजभास खातें कित्याक केलां? राजभास कायदो चालीक लावपाक. तो चालीक लावपाक नोटिफिकेशन काडटात. म्हणटकच त्या नोटिफिकेशनाक सगळे पाळो दितात हें पळोवपाची जबाबदारी राजभास खात्याचेर आसा. पूण राजभास खातें फेल जालां. गोंयांत भोंवत जाल्यार कितलेशेच बोर्ड तुमकां मेळटले जे फकत इंग्लीश भाशेंतल्यान आसात. हें नोटिफिकेशन आसतनाय बी. पूण राजभास खातें बाडें कितें म्हणया ताका, कुड्डे म्हणपाचें काय पळोवनूय तें तकले दुसरे वटेन घुंवडावन वता, काय ताका कांय काम करपाचीच इच्छा ना, कळना. पूण तें फेल जालां ह्या बाबतींत इल्लोय दुबाव ना. ही एक देख दिली हांवें. पूण हाचे भायर आनीक 4 नोटिफिकेशन आसात. एक नोटिफिकेशन पुलिसां संबंदान आसा. एक नोटिफिकेशन रस्त्यांचेर ज्यो पाटयो लायतात किंवा लोकां खातीर, ड्रायव्हरां खातीर जी इन्स्ट्रक्शन्स बरयतात त्या संबंदान आसा. ही नोटिफिकेशनाय पाळपाची वेवस्था जायना. म्हणजे नोटिफिकेशन काडून फायदो कितें? कायदो केलो आनी नोटिफिकेशन काडलें आनी दोनूय पाळो दिलो ना जाल्यार अर्थ कसलो उरलो? म्हणटा हाजो एक अर्थ असो जाता की सरकारी कारभार सारको चलना आनी ताका लागून त्या कारभारांत जे अधिकारी आसात, जांचेर ही जबाबदारी आसा, ते अधिकारी बेपरवाही करतात. कारण वयल्याक जर कांय परवाना तर सकयलो कित्याक कश्ट घेता? सकयलो कश्ट घेना आनी तें आज घडटा. ही खंत की 37 वर्सां म्हळ्यार ह्या कायद्याचें पालन, ह्या कायद्याक पाळो दिवपाचें काम कितलेशेंच फुडें वचूंक जाय आशिल्लें. आनी हें लोकांच्या हिता खातीर, सरकाराचें न्हय. लोकभास ही राजभास केल्या. कित्या खातीर केल्या? आनी हांवें फाटले खेपे सांगिल्ले त्या प्रमाणे हो निकश घटनापिठान थारायल्लो, जो निकश संविधानान मान्य केला आनी जो निकश सगळ्या देशांतल्या राजभास कायद्यांनी मान्य केला की लोकभास, लोकशायेंत वावुरतात. लोकशाय हें लोकां खातीर राज्य, लोकांनी चलयल्लें राज्य, लोकां कडल्यान चलता तें राज्य जाल्यार लोकांच्या भाशेंतल्यान तें चलूंक जाय. कितें राजकारभारांत घडटा हें सर्वसामान्य मनशाक कळूंक जाय, तर राजभाशेचो उपेग जावंक जाय. पूण हें सरकारान लक्षांत घेवंक ना वा हाजी गंभीरताय, हाजी गरज सरकारान वळखूंक ना. हांगा आनी एक गजाल म्हाका आयकुप्यांच्या लक्षांत हाडून दिवंक जाय ती अशी, दर विधेयकांत
हें विधेयक कित्याक हाडलां हें सांगपा खातीर एक स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्ट्स अँड रिजन्स आसता. तातूंत सरकार सांगता की हें विधेयक कित्या खातीर हाडटात तें. आनी आमी हेंय म्हणिल्लें की लोकांची भास ही राजभास जाता. लोक उलयतात ती भास राजभास जाता. इंग्लिशींत उतर प्रत्येक कडेन वापरलां तें स्पीक एंड अंडरस्टँड हेंय आसा, पूण स्पीक चड जाणांनी वापरलां. आनी आमच्याय विधेयकांत पळयात, ह्या विधेयकांत स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्ट्स अँड रिजन्स आसात. 2-3 पॅरेग्राफ आसात, पूण तातूंत म्हत्वाचो पॅरेग्राफ तो हो: The Legislative Assembly of Goa, Daman and Diu has not so far enacted any such law. Such law म्हणजे राजभास कायदो. Although English continues to be the official language of this territory, it is high time that the people's language must replace the English language as official language of the territory. हे वाक्य खूब महत्वाचे. Although English continues to be the official language of this territory, it is high time. ही केन्नाची खबर 1986 सरकार सांगता इट इज हाय टायम म्हणून. that people's language, परत लोकभाषा, must replace the English language as official language of the territory. त्या खातीर हो कायदो केला. पुढे सांगता, since more than 95% of the people speak Konkani, since more than 95% of the people speak Konkani, it is but obvious that the same is adopted as the official language of the territory. म्हणटकच परत आमी त्या आदल्या एका विशया कडेन येतात की जंय राजभाशेचो विशय आयलो की कोण भजन किर्तनाची खबर काडटा, कोण आरत्यांची खबर उलयता, कोण शिक्षणाची खबर उलयता, कोण वर्तमानपत्रांचो आंकडो सांगता, कोण साहित्याची खबर उलयता, हें कांय राजभास कायद्याक लागना. तें कुशीन उरता. राजभास कायद्याक लागता लोक खंयची भाशा उलयतात. आनी लोक जी भाशा उलयतात ती लोकभाशा, आनी ती लोकभाशा ही राजभाशा जावपाची. पूण हें सगळें आसतनाय बी अजून सरकाराक कळना वा इच्छना की खऱ्या अर्थान ही लोकशाय जातली जाल्यार लोकभाशा राजभाशा म्हणून सरकाराच्या वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांनी वचपाची गरज आसा. शेजारच्या महाराष्ट्रांत कितें घडटा तें पळयात, कर्नाटकांत कितें घडटा तें पळयात. महाराष्ट्र राज्यान 60-70 टर्मिनॉलॉजीज तयार केल्यो, कित्याक उतर जाय. आज मेरेन इंग्लीश उतरां वापरत आयल्यात, ते सुवातेर मराठी उतर जाय. महाराष्ट्राच्या प्रशासनात मराठी वापरूंक लागलेच, पूण महाराष्ट्राच्या लोअर कोर्टांनी मराठी वापरूंक लागले, ज्युडिशरींत पावली. आमी खंय आसात? आमच्या प्रशासनांतच अजून कोंकणी भास ना. 37 वर्सां आमी फुकट वगडायल्यात. म्हणजे जालें अशें की धांवलो आनी तारी कडेन रावलो अशी आमच्या सरकाराची दशा जाल्ली आसा. हांगा थांबता. आनी इतल्यान हो राजभाशेचो जो विशय आसा तो विशय म्हजे पुरतो तरी हांवें पुरायेन मांडला अशें हांव समजतां. तरी आसतना हाजे फुडें कोणूय शाणो बुदवंत विचारवंत असो मुखार येवन नवेंच कितें हाडलें जाल्यार मागीर ताका जाप दिवची पडटली. पूण तशी परिस्थिती येवचे न्हय अशें हांव मागतां. तुमकां हें पटलें, मानवलें जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें आनी सबस्क्रायब करचें.